थँक्यू थँक्यू दवरतलो तो सो तुम्ही येयलेले आसा एक्सपोजिशनाक ओवरऑल पळयताल कशें आसा एक भितर वयतकच म्हाका दिसलें की एक बरी ऑर्गनायज वेल ऑर्गनायज अशें सरकारान केलें आनी ताका लागून खरोखरच हांव सरकाराक अभिनंदन करता कॉंग्रेट करता की एक बेस्ट म्हणजे हांव पळयतां की आमी VIP लायनीन गेले पण जे लोक भायल्यान जे येतात तेंची सुद्दां एक बरी वेवस्था जाणटे मनीस आसत जाल्यार तांकां व्हीलचॅर तांकां बगी दवरले हांगासर आनी मोठ्या प्रमाणात म्हाका दिसता काल पासून आतां टायमूय वाडयला सकाळी मॉर्निंग 6 o'clock तूं पयलीं सांजची 6 आशिल्ली ती आज पासून म्हाका दिसता 2 दीस जाले 7 केल्या आनी त्यामुळे देशभरांतल्यान जगांतल्यान जे लोक येतात तांकां एक सॅटिस्फॅक्शन कारण आमी बरेचदा पळयतात फास्ट जन्नी प्रत्येकाक जे एक मनान भावना ती तांकां थंय हात लावन पांयां पडपाक अशा पद्दतीची बरी वेवस्था केल्ली आसा आनी एक बरेचशे हांवें अशें पळयलें की वॉलंटरिली काम करपी बरेचशे लोक आसात आनी एक पूर्ण एक बरें एक्सपोजिशन सरकार करपाक शकता म्हणजे हाच्या माध्यमांतल्यान सरकारांनी बरी वेवस्था केल्ली आसा आनी एक कसलोच हे ना म्हणजे इतके लोक येवन वतात पण सगळे सुरळीत पार्किंग अरेंजमेंट आसत किंवा बाकीची सगळी वेवस्था आसत ही एक बरी वेवस्था हांगा केल्ली आसा आनी त्यामुळे एक भितर वचून पांयां पडून येतकच एक सॅटिस्फॅक्शन भाविकांक जे आसा तांकां मेळटा. सो सरकाराचे जे प्रयत्न आसले ते सक्सेसफूल 100% कॉर्डिनेशन आनी तातूंतल्या भितर बरेच वॉलंटरिली काम करपी लोक आसात. हांवें 1-2-3 हांकां म्हणलें की ते गव्हर्मेंट स्टाफ न्ही ते पण हांगा ह्या भागांतले कांय लोक भायले लोक जे भावनेक लागून हांगा दीसभर आपली सेवा दिवपाचें काम करतात आनी निस्वार्थी भावनेन सेवा दितात. थँक्यू व्हेरी मच.